बाळी NH-17 मळणाचो सापळो जावन रावला। हे सुवातेर ट्रक बंद पडिल्ल्यान सुमार 4 ते 5 वरां खातीर येरादारीची कोंडी जाली। प्रवास करप्यांक बरेच हाल सोंसचे पडले। संबंधित विभाग केन्ना दखल घेतले काय लोकांनी हाल सोसत रावपाचे वेळच सांगतलो। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज आम्ही असतात ते बाळ्ळे असतात आणि आम्ही सदां सांगला नॅशनल हायवे 17 म्हणून तो मळणाचो 17 म्हणून, पण हेजेर अजूनही सरकाराची जी यंत्रणा आसा ही ह्या रोडाचेर उपाय काडपाक सामकी फेल ठरली आसा। आणि हेजे खातीर आज जवळ 4 वर जाली आमच्या फाटल्यान एक जी ट्रक आसा वो बंद पडून आसा आनीक हेका काडपाक अजूनही कसलीच हें केलें ना। आनीक आतां 4 वर जाली हांगा ट्रॅफिक जाम जावन आसा, लोकांक खंय वचोंक मेळना। कितले एम्बुलन्स हांगा ब्लॉक जावन उरले कडेन आसात। आज हो जो ट्रक बंद पडला वो पाट्या म्हणटरी बंद पडले कडेन आसा। आनी आमी सदां सांगतात की ह्या नॅशनल हायवे 17चेर कितें तरी उपाय काडा म्हणून, पूण हांगा ऑथॉरिटी कांयच करना। हांगा हे जे ऑथॉरिटी आसा हे फक्त AC रुमां बसतात आनी हांगा बारीकच्या बारीक लोकांक पळय कितले त्रास जाले ते पळया तुमी। हांगच्यान चलत वचपाक सुद्दां मेळना। कितले फाट सांगले ऑथॉरिटी कडेन मातशें तुमी लक्ष दियात, हे काडात। ह्यावटेन बरी बरी क्रेनी हांगा दवरपाक जाय आसता त्यो सुद्दां तुमी दवरनात, ताके कितें जाल्यार हांगा काडून बाबा सायडीक दवरतले म्हणून। हो जो जागो आसा हो जागो आतां न्हय, जो जर 15 वर्स पयलीं हांगा दिल्लो तेचेर PWDन अजूनही एक हें माती सुद्दां घातलें ना। ज्या टायमार दिल्लो लोकांनी त्या टायमार हें करूं जाय आसलें, फक्त मातशें JCB लावन निवळ केला आनी दवरला। ही 15 वर्सां पयलीं खबर, पूण तेज नंतर हांगा PWDन 1 रुपया काम म्हण तें केलें ना। आज जर हे करताले आनी हांगा एक जर क्ले दवरली जर आज हांगा इतले त्रास जायना आसले। आज पळय 5 बंद पडलेले, ट्रॅफिक जाम अजूनही आतां 8 जायत येयली हांगा चालू आसा, म्हणजे कितली वरां ट्रॅफिक जाम जावन आसा तें पळयात। हांगच्यान जे कोण कारवार वचपाचे थोडे आसा ते एअरपोर्टार वचपा आसले तांकां फ्लायट चुकले कडेन आसा, ते बाबडी रडत गेले कडेन आसा। आज पळय कुंकळे पुलीस आतां कितलो वेळ जाले हांगा रावला आनी तांकां आनी कितलो वेळ रावचें पडटा म्हण त्यो बाबडी जाणा। हांगा हे जे ऑथॉरिटी ह्या ऑथॉरिटीचेर कितें तरी एक्शन जावपा जाय। ही जी PWD ऑथॉरिटी आसा हेंचेर एक्शन जावपा जाय, कित्याक रोड केले म्हण जायना ते भशेन तेणी मेंटेनन्स करपा जाय। आनी हे मेंटेनन्स केले कारणान हांगा हे त्रास जाल्यात। तेंचे कडेन ह्या कुडक्याक क्रेन सुद्दां ना। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख।